हांगा इतल्या पावला ती कडेन अर्थ दवरला कित्याक दवरला तेणी ते असं म्हणून दवरला हांव कितें म्हणटा तूं वेस्टेज ते भरून व्हरता म्हणल्यार व्हर मरे ते हांगा घालून तूं शूटिंग करता मरे ते आमी कितें करप तें हे कोणी हड्यार घेवपा फाल्यां गांवच्या लोकांनी तेणी व्हरता म्हणून सांगलें एक टँकर काय एक वयली सांगा एक बादली तरी वयली का म्हणजे एक बालदी वयला काणपाणी एक टँकर बंद वयली का तुम्ही सांगता एक बेश्टी टँकर काणपाणी हे करून जायनाका ती म्हणली होय त्या म्हणणी त्यांना मरे स्क्रॅप जाय तुझी आणि माझी म्हणणी ते ऐका पळय आपण आतां हें सुद्दां ह्या शेतां घातला हे शेतां उदक घातलें जाल्यार कितें जावपाक शकता ह्या भाजये बीन घातले जाल्यार सगळे शेतान भाजी सगळी करपतली करपतली पूण हे खंयच्यान येता कितें सोर्स तुमी एक अनुभवी मनीस सांगचे तुमकां आयडिया आसा खंयच्यान तरी सोडला पयलीं जेन्ना पळय पेगविनाचें उदक जे भायर सोडटाले न्हंयक त्याच पायपलायनीचे आत्ती ते स्क्रॅप केला टाकी तेजें उदक तेमी त्या फणा सोडला आनी त्या फणा वयल्यान माती घायला आनी तितूंतल्यान जिरपोन तें उदक त्या पयलीं पायपलायनीच्या बिंग सकयल न्हंय येता आज मुद्दाम हांव आमगे जी पेंग्वीन अल्कोहोल कंपनी आसली पळय थंय पळोवपाक गेलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें कोण तरी म्हाका थिंगाच मॅसेज दिली जें उदक हांगा सोडलें आहा पळय वयर तेमी जें आमी दोन तीन म्हयन्या वयर वारंवार आमी डेप्युटी कलेक्टरा फुड्यान कन्सर्न करून सांगताले बाबा तें मोलासीस आसा तें थंयचें उखून व्हरा म्हण अशें म्हण सांगतरेत आनी डेप्युटी कलेक्टरान कितें सांगलें तें ओकून व्हरता म्हण त्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय तेणी तें उखलना त्या थिंच्या थिंगाच सगळें साणून ट्रेंचीस मारले आनी तेतून घातलें मागीर तें काडपा म्हण प्रयत्न केलो सगळे टाकयांनी घालून दवरले आहा आनी तो स्क्रॅप आसता तो तेमी उखल्लो सगळो आनी जे स्क्रॅप करना फुडें म्हाका कालच आजच सकाळी न्यूज मेळ्ळो तें जिरपोन हांगा वळा पावल म्हण आनी आमगे हांगा सगळे शेतोड म्हण आसा पळय थिंगा सगळे हेजे मिरची आनी सगळी हांगा भाजी ही हांगा रोवतात ती तेतून तें उदक सगळें गेलें जाल्यार ती भाजी आनी तें सगळें कंप्लीट मरोंक शकता आनी हें उदक सगळ्याच तळपण न्हंयेक वचोन मेळटलें हेजे पयलीं गेल्लें पूण वारंवार हांवें पॉल्युशन बोर्डाक आनी आमच्या BMCक आमगे बोर्डाक गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डाक कळयल्लें तेमी तेंचेर एक्शन घेता म्हण सांगलें आनी पॉल्युशन त्या दिसा येवन गेल्लें आनी तेमी कितें सांगलें त्या दीस सगळे आमी जमनी रोडीना सगळे टँकरी बंद व्हरता म्हण पूण तेमी तशें कांयच केलें ना टँकरी एक थेंबो म्हळ्यार बोल्लो ना त्या थिंगा भायर उडयलें आनी टाकयांक घालून दवरला काल तसोच एक इन्सिडंट जालो म्हण आमी गेल्लो थिंगा बैल पडलो म्हण आयकलें म्हाका कोण तरी सांगलें बैल पडलो म्हण मुद्दाम हांव पळोवंक गेलो हांव एज अ बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन म्हणटरी म्हाका हे वारंवार पंचायतीक आनी हांगा थिंगा लोक विचारूंक लागले म्हण हांव थिंगा गेल्लो आनी तें पळयतरी आनी थिंगा ती दुर्गंधी आनी तें मूस तयार जाला थिंगा तें पळयल्यार खरोखर भयानक जाला आनी गांवचे लोक सगळेच उठून उठले आहा सगळे ते म्हणत आहा तरी आसतना आमी गव्हर्मेंट दरबारां आमी सांगत आहा म्हणटरी आमी तें काडून व्हरतले निवळ करून व्हरतात तें डिजास्टर जावंक शकता म्हणटरी ते लोक ओगे आहात 100% जैव विविधता तेमी सगळी काबार केली म्हणूं शकता हांव तुका त्या सावडच्यान सोडलें जाल्यार तें जंगल तशेंच जे रानांच्यान येता पळय थंयच्यान येयल्यार प्लस आमगे हें नुस्तें म्हणटा बारीक नुस्तें कुल्ल्यो म्हणटा त्यो सगळ्यो काबार जातल्यो ह्या संबंधान बायोडायवर्सिटी बोर्डान कितें तरी एक्शन घेवचें तुमकां दिसता हांवें ऑलरेडी आतां एक दोन अडेच म्हयने जाले बायोडायवर्सिटी बोर्डाक कळया पॉल्युशन बोर्डाक कळया आनी CMाक हांवें पर्सनली BMC म्हण एज रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हण हांवें तांकां धाडला आनी पॉल्युशन बोर्डान तांकां सांगून तें लिफ्ट करता म्हण अशें सांगलें पूण तेजेर कांयच जालें ना तें सगळें थिंगाच भायर काडून उडयलें तेमी The voice for Coin.